कोंकणी फिल्म करून कोणी पयशेकार जाल्लें ना. फिल्म हो 100% रिस्की बिजनस. 100% लागले लागलो गेलो गेलो हातून कोणाचे दुबत नासतले. म्हणजे हाच्या वांगडा राज कपूर कसो काबार जाल्लो आनी फक्त बॉबी पिक्चरान ताका शंकर प्रवीण परतो वयर हाडलो. एक बॉबी हे आसा कोंकणी फिल्माचो फिल्माचो इतिहास. कोंकणी फिल्माचो तातूंत वेगळेपण कांय ना आनी हेवटेन जोडलें तेवटेन पडलें. ते सगळ्या फिल्म मेकरांक जातात. एकदां केलें न्ही पयली कोंकणी केल्या मागीर हिंदी करया मागीर आनी एक दोन हिंदी करा आनी मागीर फटाफट थंयच्यान तरी ते वता. पुणून सगळ्या त्या पयलींचे कोंकणी निर्माते जे जे आशिल्ले आनी जे जे कलाकार ज्यांनी त्या कोंकणी फिल्म जावपाक हातभार लायलो तांचे कडेन कौतूक करतात. ती खबर आसून पसून त्या काळांत जावं त्या काळांत 5 लाख पडत आतां 5 कोटी पडटा. पयशे दितले बाकी सगळे वाडले तशें पयशे वाडले. पूण म्हजी गतीच म्हणून हांव सदां म्हणटा देव नादेव करून घेतलो. काळजांत कोंकणी आसा काळजांत गोंयकार म्हण आसा.